शुभ वर्तमान. जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक घेवन एरा शिसा सोरशी आयलो तेन्ना ताचे भोंवतणी लोकांची व्हड उरपूंच एकवटलेली ती आनी धर्मशास्त्री तांचे कडेन विवाद करताले ते ताणें देखले. आनी जेजूक पळयना फुडें सगलो लोक अजाप जावन तोटाकलो आनी ताका नोमान करूंक धांवून आयलो. आनी ताणें तांचे लागीं विचारलें, तुमचे भितर कित्या विशीं विवाद चलतालो? परतीपालून लोकांतले एकल्यान म्हणलें, गुरुजी, मोनो देंवचार बसलेल्या म्हज्या पुताक तुजे सोरशी हांवें हाडला. तो ताका धरता तितलेय पावटी ताका दोंडीर उडयता आनी तो तोंडांतल्यान फेणो काडटा, दांत खरखरायता आनी ताण जाता. आनी ताका काडून उडयात म्हूण हांवें तुज्या शिसांक सांगलें, पूण तांच्यान नजो जालें. ताणें परतीपालून म्हणलें, ए अविस्वाशी सोस्ती, आनी कितलो म्हूण वेळ तुमचे बरोबर हांवें नासचें आनी कितलो म्हूण वेळ हांवें तुमकां सोंसची. ताका म्हजे सोरशी हाडात. आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलो. आनी जेजूक देखना फुडें देंवचारान ताका फडफडायलो आनी तो दोंडीर पडून तोंडांतल्यान फेणो काडटालो आनी आडवो उडारो लावतालो. आनी जेजून ताच्या बापायक विचारलें, ताका केन्नातून अशें जावन येता? ताणें जाप दिली, भुरगेपणार थावन. आनी ताचो नाश करूंक देंवचार ताका बोगर बोगर उज्यांत आनी उदकांत उडयता. पूण तुज्यान कितें जाता जाल्यार आमचे चुचुरे धरून आमकां पाव. पूण जेजून ताका सांगलें, तुज्यान जाता जाल्यार भावार्थ दोत्तोल्याच्यान सगळें जाता. रोखडोच चेड्याच्या बापायन दुका गोलोवन व्हडल्यान म्हणलें, भावार्थ दवरता, म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी. आपणाशी लोटोन येतोल्या लोकांक पळोवन जेजून मेल्या ओथम्याक अशें म्हणून बेकडायलो, ए मोन्या भेऱ्या ओथम्या, हांव तुका फरमायतां, ताचे वेलो भायर सोर आनी हे फुडें ताचेर येवं नाका. बोब मारून आनी भारी ताका फडफडावन तो ताचे वेलो गेलो आनी तो चेडो इतलो मेल्लो कसो जालो की साबार जाणांनी म्हणलें, तो मेलो. पूण जेजून ताच्या हाताक धरून ताका उबो केलो आनी तो उबो रावलो. रावेतोच ताच्या शिसांनी अशें येवन ताचे लागीं विचारलें, ताका काडूंक आमचे लागीं कित्याक जालें ना? ताणें तांकां सांगलें, मागण्या बोगोर असली जात खंयचेच भाशेन काडूंक उडोवंक जायना. देवाचें उतर हें.